As Goans gear up to welcome the much-awaited Sri Lerai Jatra in Shirgamv, many elders of the village and surrounding areas shared their fond memories of being associated with the holy festival for many decades. They also thanked the youth for helping them in carrying out various community initiatives such as preparing and serving the food. हे आमी आपल्या हांगासर जेवण करता मरे हांव एकटें करता ही म्हाका सगळीं जाणां हेल्प करता आनी हांव एकटें जेवण करता आनी हांकां हें करता. कसली मदत म्हणजे कितें करता तांकां? मजूर जेवणाची सबंद सगळें हय आतां म्हाका हय 50 वर्सां जालीं हो एकाच जालें आतां 45 मरे 60 वर्सां तरी जातलीं म्हाका दिसता जेवण हांव हांगा करता. वार्षिक दोंडगणाची म्हणजे तुमच्या जी सेवा जी करता पळय तो कशें दिसता म्हणजे आपण करता बा सेवा त्या बाबतीत तांकांय हे करता हेल्प करता तर तुज्या मनाक कितें दिसता कशें? म्हाज्या मनान कशें हांकां केलें बरें न्हू म्हणटकूच म्हाजें बरें जालें आपलें आनी आमगेर सगळे जाण येतात हे आमी सगळे एकाच वाड्या वयले रे सगळे सावण कोण भायर ना. आमी हांगा आहा तितके हे सांग तेन्ना म्हाका हेका पयलीं आमचो आजो रावा आज्या उपरांत म्हाजो बापूय रावलो बापाय उपरांत म्हाजो भाव एक व्हडलो रावलो भावा उपरांत म्हाजो एक पुतणयो रावलो तेज्या पुतणयेच्या फाटल्यान हांव रावलो. म्हाका आतां 40 वर्सां जालीं हांव हेजी सायबिणीची सेवा करता 40 वर्सां जालीं म्हाका आनी आमी ह्या माठवान सगळे जाण बऱ्यापणान सगळें कितें कोणा वांगडा वाद ना कांय ना सगळें आमी बऱ्यापणान सगळें आमी हें चालू केल्लें आहा पयलीं पासून ते आतां मेरेन तशें सुलगीत चालू आहा. Like, subscribe, and get notified.